हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर कॅप्टन विर्याटोक हालीं खूब लोक टार्गेट करीत आसा. आतां टार्गेट कित्याक करीत आसा तर खंय तो शिरगांव गेलो आनी तेणी सत्कार करून घेतलो म्हणून. सत्कार करून घेवप हेका बरी व्हडली एक स्टेज लागता. त्या स्टेजीचेर डिग्निटरीज आसता कितें आनी तो व्हडलो प्रोग्राम घडोवन हाडून तो सत्कार करप आसता. आई लयराईच्या देवळाच्या कमिटीन जे कितें कॅप्टन विर्याटो बरोबर जाला ताका सत्कार म्हणूंक शकना आमी. तो एक आदर, तो एक तेचो सन्मान केलो कित्याक तर तो एक मेंबर ऑफ पार्लमेंट. आनी कदाचित आईकूय दिसलें आसतलें की तो बरें काम करता म्हणून आईनूच बुद्धी दिली आसतली देवळाच्या कमिटीक की तेचो आदर करा म्हणून. आमकां सगळ्यांक खबर आसा शिरगांव जात्रे दिसा कितें घडलां तें, आनी त्या फॅमिली बरोबर आमी आसा. आमी तांकां बरें बेनिफीट मेळपाक जाय म्हणून सरकारा कडेन डिमांड सुद्दां करत आसा. सरकारान जे तांकां बेनिफीट दिवपाचें ठरयलां तें खूब कमी आसा, तें वाडोवपाचें म्हणून आमचो डिमांड आसा कितें. पूण हांव त्या राजकारण्यांक सांगपाक सोदतां की अशें आई लयराईच्या देवळान जें कितें जालां तेचेर राजकारण करूं नाका. आमी म्हणटा सरकार जबाबदार आसा, आमी आमच्या स्टेटमेंटाचेर ठाम आसा कितें. जें जालां कितें ते सरकारान जबाबदारी आपूण स्विकारपाक जाय. खुबशे मुद्दे आहा, ते मुद्दे आमी उलोवपाक सुद्दां तयार आसा. पूण आयज जे पद्दतीन मेंबर ऑफ पार्लमेंट कॅप्टन विर्याटोक टार्गेट करप चालू आसा, हे इशू डायवर्ट करपाचो प्रयत्न आसा. कॅप्टन विर्याटो हो एक आमचो क्रिस्तांव भाव. तो आमच्या देवीच्या दर्शनाक येयलो, आईच्या दर्शनाक येयलो. देवळाच्या कमिटीन तेचो सन्मान केलो, आदर केलो. तेणी केन्ना कोणाक सांगूंक ना की बापलो आदर करा म्हणून. जेन्ना कोणूय तुज्या दाराचेर येता तेन्ना तेचो आदर करप हें आमच्या हिंदू धर्मान आमकां शिकयलां. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार कॅप्टन विर्याटोक टार्गेट करून फायदो ना. कॅप्टन विर्याटोक टार्गेट करच्या पेक्षा आमी फुडली जात्रा आमची कशी बरी घडयतले हेतून सरकाराक हेल्प करपाची गरज आसा कितें. जर सरकारा कडेन पुलीस कमी पडटा जाल्यार आमी लोकांनी सुद्दां वॉलंटियर म्हणून वचपाची गरज आसा. आमचे धोंड कशे सुरक्षीत उरतले तो प्लॅन आमी सरकाराक दिवपाची गरज आसा. धोंडाक आमच्या कांयच जावपाक जायना. म्हाज्या घरान सुद्दां धोंड आसात. ह्या फावटी म्हाजो भाचो पयली फावट होमखणांच्यान धांवला, होमखणांतसून चल्ला. सो राजकारण्यांनी राजकारण कुशीन दवरपाचें, आई लयराईच्या देवळा कडेन राजकारण हाडपाचें न्हू कशें म्हाका दिसता. जो कोण थंय सिट्युएशन पळोवपाक वयता कितें, पाहणी करपाक वयता कितें, ताका तेचें काम करूनी. गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहा तांकां तेंचें काम करूनी, डिपार्टमेंट आहा तांकां तेंचें काम करूनी. राजकारण मदीं हाडूं नाका आनी राजकारण हाडून हो मुद्दो जो आहा तो डायवर्ट करूं नाका. आमचो एकूच डिमांड आहा, जे कोण पिडीत आहा तांकां बऱ्यांतले बरे पद्दतीन बेनिफिट्स मेळपाक जाय. कॅप्टन विर्याटो थंय गेलो एक मेंबर ऑफ पार्लमेंट म्हणून. तो वचोंक नासलेलो जाल्यारूय तेचेर टिका जातली आसली. तेणी खानाचेर शॉल घालून घेवंक नासलेले जाल्यारूय तेची टिका जातली आसली की तेणी कमिटीक अपमानीत केलो म्हणून. सो दोनूय वाटेन बाबडो तोच चुकतलो आसलो. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार देवळां कडेन राजकारण करूं नाका. पांयां पडटा. आई लयराई, देवी लयराई तुमकां बरी बुद्धी दिवं कितें, आनी हें आमचें गोंय सांबाळपाक आमकां आदार दिवं. आमकां हें गोंय सांबाळपाक हे जे राजकारणी आहा हेंच्या वांगडा झगडपाक आमकां आई लयराई आदार दिवं. देव बरें करूं.